टॉयलेट ना मार्केटा मदीं, पावस येयल्यार आमकां थंय रावपाक एक शेड ना, बसपाक खंय तरी लुगार ना. एक ऑफिस आमकां दिल्ली पीडीए धाकटीशी ऑफिस, ती देखून आमकां खाली करपाक लागली, ती आमी खाली केली एज पर ते कितें कंडिशनां कितें घातली ती मार्केट ओपन करचे पयलीं ती आमी सगळे तेंची मान्य करून आमी फुडें गेल्ले आसा. मेन मुद्दो म्हणल्यार आयचो मिटिंगाचो, प्रेस कॉन्फरन्साचो, जे भाशेन गाडयांचे ते चार्जस करतात, तुमी म्हणटले चार्ज हायकोर्टान हायकोर्टा फुडें ते मांडलेले पीडीएन, पूण आमी हायकोर्टाक क्लियरली सांगलेले आसा अंडर प्रोटेस्ट आमी फारीक करतले, पूण आमकां ही हायकोर्ट जे चार्ज हायक केला चडयला ती आमकां मान्यच ना. काल जवळ जवळ 15-20 गाडी मार्केटा भितर आयिल्ले, आयज म्हाका दिसता 50-60 ट्रक मार्केटा भितर गेल्लेले आसा. प्रश्न कितें जाता आनी तूं प्रॉब्लेम आमकां खंय जाला? एक म्हणटे तो वराक 500 रुपया कितें चार्ज करता ते आमकां एक्सेप्टेबल ना. कारण कितें, जे 60 ट्रक आज भितर आयिल्ले तातूंतले 70% नुस्तें बॅलन्स आसा आनी ते इन्सुलेटेड व्हेकल आसा आनी एफडीए चॅक केल्ले नुस्तें सगळें बॅलन्स आसा. ते गाडी सपोज खंय तरी 5 वर आमी थंय दवरले, आमी 2500 ताका दिवपाक जाय. ताजे नंतर ती गाडी नुस्तें पेंडींग बॅलन्स आशिल्ली ते गाडी आमी खंय व्हरचे, खंय व्हरून पार्क करपाचें? तो गेट बंद करता पीडीए, आमकां दुसरो मार्ग ना. काल व्हरून आमी हायवे सायडीन दवरले, ते थंय आमकां पुलिशीन तालांव दिवपाक लागले, ते म्हणटा तुमी हांगाय दवरना. परते कितें जाता, सेकंड दुसरे दीस आमी तीच गाडी भितर घाली जाल्यार परते आमकां एफडीए लागता, एफडीए परते तेच गाडयेक चॅक करता. आमकां प्रॉब्लेम ना, एफडीए चॅक करून दी, पूण तो टायम खंय तरी वेस्ट जाता आमचे मदीं, तो खंय तरी आमी शॉर्ट करपाक सोदता. आमी एडजस्टमेंट करून वयता सद्याक टील that MHA guidelines आसा, we will follow that. 5 open करपाची ती गायडलायन्स आसा ती आमी फॉलो करून फुडें वयतले. प्रश्न हांगा आसा, जी एसपीडीए कांय डेव्हलपमेंट करनासतना, कसली फॅसिलिटीज दिनासतना ही इतले चार्ज कशें करपाक शकता? आमचे सगळे एसोसिएशनाचे मेंबराची एक रिक्वेस्ट आसा पीडीए कडेन, ही 5000 स्क्वेअर मिटर तुमी लँड आमकां दिया, आमी तुमकां म्हयन्याक 5 लाख रुपये दितात.